दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 19 तारीख 2024 जो आमचे मोदें भोंवता. प्रकाशनी अवेसवोड 2 आनीक वोड 1. 7 भांगाराच्या दिवल्या मोदें भोंवता ताचो संदेश हो. सुरवेस्पोर जो 7 सोबेचे मोदें भोंवता तो फकत एकूच सोबेचो सुरवेस्पोर न्हय पूण सगल्या आनीक तो सगळे सोबेंचे मोदें तो आसा. तो सगळे सोबेंक तो पळयता आनीक तांची कुयदाद करता, तांकां वाट दाखयता आनीक तुज्या फामिलीन पासून तुज्या कामाच्या सुवातेर पासून तो थिंगासो तुज्या सांगाता भोंवता आनीक तुवें ताजें हाजीरपण अणभवूंक जाय. थोडी पळय जोमात आसा पळय ती पोरजां आसा पळय तें अशें समजता की सर्वेस्पोर फकत तांच्याच सोबेन आसा आनी दुसऱ्या सोबेंत ना आनी ते आपल्याची सोबा जी आसा पळय ती उंच आसा अशें चिंतता आनी दुसऱ्या विशीं तांकां एक सोकला पळयतात. आनीक सर्वेस्पोर पळय जो 7 नोखेत्रां ताच्या उजव्या हातान घेवन आसा आनीक तो त्या 7 दिवल्या मोदें तो चलता तो ताज्या आमच्या आमच्या मोदें आमच्या सोबेनी तो आयज आसा आनीक सर्वेस्पोर सगळे सोबेंचो मोग करता आनी ताणें सगळे सोबे पासत आपल्याचो जीव ताणें त्याग केलो. आनीक सुरवातेक सावन आमी पळयता देव आदाम आनी एवे ते इदेन बागेन तो थिंगासो तांचे मोदें तो चलतालो आनी तांचे मोदें तो भोंवतालो आनी तो आनंद घेतालो पळय ह्या संवसाराचे पुता दुआ सांगता आनीक तांच्या सांगता तो उलयतालो आनीक तशेंच आमी पळयता तसो उत्पत्ती पुस्तकान अवेसवोड 2 आनी वोड 19 तिका बरयल्लें आसा. आनीक आदामान पळय सगळे जनवरांक सुकण्यांक नांव दितना पासून तो थिंगसर आसलो. पळयता पळय जेन्ना पळय इश्ट सांगाता सांजचे चलोन वयता आसतना ते जायते आपल्याचे काळजान कितें आसा पळय ते एकामेका लागीं उलयतात आनीक ते बरें वारें घेतात आनी त्याच भाशेन आमी पळयता न्हंय काजाऱ्या पासून बिचीचेर वो आपल्याचे हात एकामेकाचो हात धरून आनीक एकामेकाशी उलोवन हांसोन खेळोन एकामेकाचो सांगात तांचो आसता. आनीक तुमी ह्या भाशेन देवा सांगाता चलता काय? इनॉक ज्या भाशेन चल्लो पळय त्या भाशेन तुमी चलता काय? देवाची अशी भासावणी आसा. 2 कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट अवेसवोड 6 वोड 16. तांचें मोदें तिकान कोत्तलो आनीक तांचें मोदें जियेतलो. हांव जातोलो तांचो देव आनीक तीं जातोलीं म्हजीं पोरजां. जुआंव अवेसवोड 14 आनीक वोड 20 जेजू अशें म्हणटा हांव म्हज्या बापा सोबें आसा म्हूण तशेंच तुमी म्हज्या सोबें आसात आनीक हांव तुमच्या सोबें आसा म्हणून त्या दिसा तुमकां कळोन येतोलें. आनीक हें आमकां दाखोवन दिता की देव तो आनंद घेता पळय मनशां सांगाता तांचे मोदें तो चलोंक रावता. कितलें आमी कांय मोलादीक आसूंक जाय वो कितलें आमकां तें फावो आसूंक जाय काय. देव पळय मोहिमेवंत राजा जो पळय स्वर्ग ताका पुरतो न्हय आनीक तो आमच्या मोदें चलता पळय ते. सर्वेस्पोरान मोजसाक अशें म्हटलें हांव म्हज्या इस्रायलाच्या लोकां मोदें चलतलो आनी तांचे पळय तोंबू आसात पळय तांचे मोदें हांव चलतलो पूण थंयसर कांयच मेळेपण आसूंक काडना आनी खरेंच तो आमचें मोदें मनशा मोदें तो आयज भोंवता चलता. तूं तुजें सगळें मेळेपण फाटीं सोडून देवाक मानवता पळय तसली तूं चाल चलतलो तो तुजे सांगाता चलतलो ज्या भाशेन तो पवित्र आनी आमी पवित्र आमची चाल जावची. पयले पेद्रू अवेसवोड 1 आनीक वोड 15. देवाच्या भुरग्यानो कसलेंच ह्या संवसाराचें मेळेपण कुडीची पळयची आशा तुमचे भितर तुमकां तें भ्रश्ट करच्याक दिनाकात.
नियाळ कर. दुसरे कुरंतकारांक बरयलें चीट अवेस वोट सो आनीक वोट 17. त्या पासत म्हणटा सोर्वेस्फोर तांचे मदलीं भायर सरात आनीक मेकळी रावात. कसलेंच मेळे वस्तूंक हात लावं नाकात, तेन्ना हांव तुमकां वेंगेत घेतलो. आमेन. सकाळचें वाचप नेहमाचें पुस्तक अवेसवर 12 आनीक वोट 13. सांजचें वाचप दोन जातो इतिहास अवेसवर 4 वोट 23 ती 27. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदां काळ तुमचेर आसूं.